तुमचे कोण आमदार दिसना हांगा? आमदार फाटल्या आमच्या पंचायतीच्या सरपंचाच्या इलेक्शना पासून म्हाका त्रास करपाक सुरवात केलो. सो हांव ब्लॉक प्रेसिडेंट कुंकोलीं कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो मुगेलो कॅन्डिडेट म्हाका पार्टीन दिलो. हांव संजय अर्जुन वेळीप. हांव बियोडोली मतदारसंघात काँग्रेस पक्षाच्या वतीन आयज नॉमिनेशन फायल केल्ले कडेन आसा. आनीक फाटल्या दिसांनी आमी जेन्ना डोर टू डोर कॅम्पेन चालू केली तेन्ना सगळ्या पंचायतींनी आमकां बरो भरघोस असो पाठिंबा आमकां मेळ्ळो आसा. आनी हांव ह्या तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या म्हाज्या मतदारांक विनंती करता की तुमी ह्या वेळार काँग्रेसाक वोट करून भोवसंख्येन म्हाका बियोडोली मतदारसंघांतल्यान विजय प्राप्त करून दिवचो म्हणून. तूं बीजेपीन आशिल्लो न्ही, कित्याक लागून तुमी सोडली बीजेपी? जेन्ना हांव एक बीजेपीचो पयलींचो ग्रासरूट कार्यकर्ता, खूब वर्सां हांवें पक्षा खातीर काम केलें. पूण पक्षांतल्या कांय मनशांनी फाटल्या आमच्या पंचायतीच्या सरपंचाच्या इलेक्शना पासून म्हाका त्रास करपाक सुरवात केलो. म्हाका खंय तरी सायडलायन करपाक चालू केलें. आनीक जेन्ना सरपंचाची निवडणूक घातलेली त्या दिसाक म्हाज्या घरा कडेन पुलीस सुद्दां धाडले. हे म्हाका सामको एक मानसीक सामको एक धक्कोसो जातलो. इतले वर्सां हांवें कार्य केलें पक्षा खातीर आनी म्हाज्या घरा कडेन घरा पर्यंत आनी तेजे नंतर पंचायतीत पर्यंत म्हाज्या फाटल्यान पुलीस आयले. हो म्हाका एक मानसीक धक्को लागलो आनी ह्या हितूंतल्यान सगळ्यांतल्यान एक सुटका करपा खातीर हांवें बीजेपी सोडली. बायल तुगे चेअरपर्सन आशिल्ले न्ही, तुका तिकेट दिवना म्हणून हें जालें काय म्हणून बीजेपी सोडली काय म्हणून तुमी? ना, म्हाका तिकेट 2015 हांवें पार्टीच्या वतीन कॅन्डिडेट जाल्ले. हांवें तिकेट मागून नासलेली. ते नंतर 20च मागून हांवें तेन्नाय बी मागून नासलेली. आनी आतांय म्हाका तिकेट म्हाका कसलीच आशा ना. तिकेटी खातीर म्हाका आशी म्हणटी ना. कित्याक 2012 साकून पंचायतीत जेन्ना हांव निवडून आयलो तेन्ना फक्त लोकांची सेवा हेंच माध्यम धरून हांव फुडें गेलो आनी सगळ्यो गोश्टी त्या प्रमाणे घडत गेल्यो. पण पुलीस कित्याक लागून धाडलेले तुका? म्हाका खबर ना, एखादे वेळा आसतालें की म्हाका सरपंचाच्या निवडणुकीक हांवें फॉर्म भरची न्हू, ताका लागून खंय तरी म्हाका तो ब्लॉक करून दवरपाक जाव आसतालो. ताका लागून धाडले आसताले. पण गजाल खरी, घरा कडेन आमच्या पुलीस आयल्या तेजे उपरांत पंचायती पुलीस आयले. हेच म्हाका खूब दुखलें. ताका लागून सोडली तुवें. तुमची मिसेस हे आशिल्ले न्हू, ZP आशिल्ले, तिजो तुमकां तेंको आसा आतां? साहजिकच आमी दोगांनीच काँग्रेसीत प्रवेश केल्ले कडेन आसा. दोगांनी केले. सो हांव ब्लॉक प्रेसिडेंट कुंकोलीं कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो मुगेलो कॅन्डिडेट म्हाका पार्टीन दिलो. सो बाकीचे आतां एक 2 दिसां भितर जातले. सो आतां गिरदोलीं कशें आसा? गिरदोलीं आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. आतां आमी पयर चांदोर, काल आंबावली, आज गिरदोलीं चालू केल्या कॅम्पेन. तिनूय पंचायतींनी आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. आनीक पोर आमी पोत्तून पारोडा, फाल्यां चांदोर पोत्तून आनी पारोडा स्टार्ट करतले. तुमचे कोण आमदार दिसना हांगा? आमदार येता मरे कॅम्पेनिंगाक. हांगा कोण? हांव येयलो न्ही रे ब्लॉक प्रेसिडेंट. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.